बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मिलित या सकंच नावे मोगसो प्रणाम. कर्मिल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मे महिन्याची 20 तारीख सध्याकाळच्या 8व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. सान जर्मानुस एक धर्माध्यक्ष हासो उडास आज आम्ही काडटा. तर आता आयचो वांजेल आम्ही वाचया त्या उपरांत नियाळ करया. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10 वळी 40 50 2 पर्यंत. जेजू आणि ताचे शिस येरिकोक येऊन पावले. उपरांत येरिकोतावन आपल्या शिसा सांगता तो भायर सरन वेताना लोकांचो वडेक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतालो. नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण ऐकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. सबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून बेस्टायलो. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर म्हणून तो आनिकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेदवा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलो काडून उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करीचें म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणीच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. पळोवन निबडिनो, आयच्या वांजेलांत एक अपुरबायेची भलायकी बरी जावची वा हिलिंग स्टोरी आमी आयकता. कुरड्या बार्तिमेवाक दिश्ट दिवची वा गूण करची काणी. आता हांगासर केवल एका कुरड्याक दिश्ट मेळचे विशयेन मात्र सागे. ताच्या भोंवतणी आसले जायते जण ते कुडीन तांकां दिश्ट आसली जाल्यार आत्म्यान ते कुरडे आसले. आनी हो वांजेल त्या काळाच्या की आतांच्या काळाक चड सक्ते बरीत जावन उलयता. कितें म्हळ्यार आजुनी जायते जण कुडीन दिश्ट आसचे आसात पूण आत्म्यान कुरडे जाल्ले आसात. ते देखून आज आमी मागोंक जाय, सोम्या म्हाका दिश्ट दी, सोम्या म्हाका दिश्ट दी. लॉर्ड, लेट मी रिकवर माय सायट. पयलो विशय पळया. वांजेल सांगता की थंय एकलो बार्तिमेव आसलो म्हूण. बार्तिमेव आसलो. तो कोण जावन आसलो? एक कुरडो, दुबळो आनी सामान्य जावन मार्गा देगेर बसून भीक मागतालो. ब्लायंड, पुअर अँड सिटींग बाय द रोड सायड बेगिंग. पूण ताका एक गरज आसली, ताका दिश्ट फाटी मेळची आसली आनी आपणा लागीं एक गरज आसा म्हणून ताका कळीत आसलें. तें बरेंच गरजेचें. आपणाक दिश्ट ना, त्या देखून आपणाक कोणें तरी आपडोचे, आपणाक गूण करीचे म्हणची एक गरज आसली आनी आपणाक गरज आसा म्हणून ताका कळीत आसलें. त्या देखून तो कितें करता? दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर म्हूण बोब मारता. बोब मारता. तो वगच बसना. दुसरे ताका तोंड दापयतात.
वगेच बोस म्हणटात. पूण बार्तिमेव पयलींच्या की चड बोब मारून जेजूक आपयता. कितलें तोंड दामपून ते व्हडल्यान सांगतात की ताच्या की डब्बल ताळ्यांनी तो तोंड दामपिना, बदलाक म्हाका जेजूची गरज आसा, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळत कर म्हूण तो आनीकी जोरान बोब मारता. भोवन आनी भयणीनो, हो जावन आसा भावार्थ. पळया, नीज मागणें केदाळाय कितें करता? पळया, नीज मागणें केदाळाय कितें करता? निराशी जायना, बदलाक चड आनी चड मापान देवाक बोब मारता. रियल प्रेयर इज पर्सिस्टंट. म्हळ्यार परत्यान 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 मागचें. त्या विधवीची काणी तुमकां गोत आसा मू? ती येवन त्या लॉयरा लागीं आपणाक न्याय कर दी म्हणून परत्यान परत्यान ती मागताली. सो रियल मागणें इज पर्सिस्टंट, परत्यान परत्यान मागचें, निराशी जायना. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार जायतो लोक आमकां डिस्करेज करता. थोडे फावटी संदर्भ आमकां डिस्करेज करतात. थोडे फावटी आमचे कश्ट, आमची पिडा सोलवून आमकां डिस्करेज करता. आनी थोडे फावटी आमचे पातकी आमकां डिस्करेज करता. कित्याक जेजू लागीं वेताय तूं? कित्याक मागताय तूं? तो दिना तुका. तूं इतले फावटी मागलें, इतलीं नोवेनां केलीं, इतले वाती पेटयलें, इतल्या पुणशतांक गेलें, इतलीं नोवेनां केलीं, तुका मेळना, तुवें बेश्टें वेचें, बेश्टें मागचें. पूण बार्तिमेव आमकां शिकयता की तुजें प्रयत्न सोडिनाका. नेवर स्टॉप क्रायींग आउट टू जीजस. जेजूक बोब मारचें तूं रावयनाका. कोणी कितेंय अडकळ तुका हाडून दी, कोणी केदाळाय खंय तुजें तोंड दांपून दीत, पूण तूं मात्र तोंड दांबिनाका. तूं मात्र मागचें रावयनाका. पळोवन भयणीनो, आज जायते जण आत्मीक दृश्टेनी नासतना कश्टतात. आत्मीक कुरडेपणान कश्टतात. स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस. कसलो ब्लायंडनेस हें? कसलें ब्लायंडनेस? भोवन भयणीनो, आज जायते जण आत्मीक कुरडेपणान कश्टतात. स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस. कसलें कुरडेपण हें? हांकाराचें, वस्तुवादाचें, स्वार्थाचें, वायट ओडण्यांक लबदल्लें, रागाचें, मोसराचें आनी अनभवार्थपणाचें. आतां ह्या सकड संगतीतावन आमी गूण जायचे जाल्यार फस्ट स्टेप कितें गे म्हळ्यार म्हाका हाचे तावन सुटका जायजे, म्हाका हाचे तावन भलायकी जायजे, म्हाका आत्मीक दिश्ट गरज आसा म्हणची गरज आमकां कळीत जायचे. जर एकलो चिंता जाल्यार म्हाका देवाची गरज ना, हांव ह्याच कुरडेपणांत आनीकी रावतां, म्हाका हांगाच बरें जाता म्हळ्यार कांय करूंक जायना. पूण एकलो खालतो मनीस कोणाक आपणाक देवाची गरज आसा म्हणून वळखता, तो कितें करता? देवा म्हजी काकुळत कर, देवा म्हाका तुज्या कुरपेचें दार उक्तें कर म्हणून मागता. आनी आमचें मागणें असलें जावंक जाय म्हणून बार्तिमेव आमकां शिकयता. आतां हांगासर बारीच एक अपुरबायेची वळ आसा पळया. जेजू रावलो. जेजू रावलो. जीजस स्टॉप्ड. जस्ट इमॅजिन करा तें सीन. जेजूच्या फाटल्यान मुखल्यान कितलो लोक आसलो, कितले जण बोब मारताले, कितलीं भुरगीं किंकराट्यो घालतालीं. जाल्यार ह्या सगळ्या मदें जेजूक त्या बार्तिमेवाचो ताळो आयकता. भोवन भयणीनो, हांगासर त्या बार्तिमेवाच्या ताळ्याच्या की जेजूचें काळीज कितें म्हण आमकां उक्तें जाता. दीस रिव्हिल्स द हार्ट ऑफ क्रायस्ट. कोणाकी नाका जाल्ल्या एका मनशाची बोब जेजूक आयकता. वय कश्टांत बोब मारतेल्याचो आवाज ताका आयकता. आनी घायेल्लो एकलो मनीस थंय आसा म्हूण समजतच तो रावता. भोवन भयणीनो, आयचो संवसार अशें आयकता गे. आयचो संवसार
दुबळ्यांचो, निर्गतिकांचो, मालगड्यांचो, पिडेस्तांचो, एकसुऱ्यांचो, जिणयेंत दणसल्ल्यांचो उडास काडिना. पूण उडास दवरया, जेजू केदींकच एक प्रामाणीक विश्वास भावार्थ तिरस्कार करिना. जेजू म्हणटा, बार्तिमेवा, हांवें तुका कितें करचें म्हणटाय तूं? वॉट डू यू वॉन्ट मी टू डू फॉर यू? कसले कापुरबायचे सवाल पळया. ऑफकोर्स जेजूक ह्या मनशाक कितें जाय म्हूण कळीत आसा. जेजू कळीत नांगे खंडी जावन कळीत आसा. पूण जेजू हांगासर तुका हांवें कितें करीत म्हूण विचारचे मुखांतर ताची आशा कितें आसा ती पब्लीक जावनूच सगळ्या मुखार उक्त्यान पासारूंक ताका एक अवकाश करून दिता. आनी बार्तिमेव आपणाची खुशी, आपणाची आशा कितें म्हूण तो उसारता. मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. रबाय, लेट मी रिकवर माय सायट. भोवन निबडिनो, जेजू आजून तें सवाल आमकां विचारते आसा. हांवें तुका कितें करीचें म्हणटाय तूं? म्हजी आनी तुजी जाप कितें? पयशे मागतले हांव, यशस्वी मागतले हांव, सूख मागतले हांव, संवसारी बेसांवां मागतले हांव, वा आमकां आत्मीक बरेंपण मागतले हांव? डीपर स्पिरिच्युअल हिलींग. वय मुगाळ भोवन निबडिनो, सुमया म्हजें कुर्डेपण पयस कर. सुमया जें कितें सत आसा तें हांवें खऱ्यान समजूंक म्हाका आदार दी. सुमया लोकांक दयाळेच्या दृश्टीन पळोवंक म्हाका आदार दी. सुमया तुजें हाजीरपण म्हज्या जिवितांत वळखूंक म्हाका आदार दी. हें जावंक जाय आमचें मागणें. हें जावंक जाय आमचें मागणें. तिसरो विशय मुगाळ भोवन निबडिनो, जेजू कितें म्हणटा ताका? तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. युअर फेथ हॅज मेड यू वेल. आनी तक्षण कितें जाता? तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. पळय मुखार भोवन निबडिनो, बार्तिमेव कार्य जालें वयस मेलें म्हणना. आपणाक दिश्ट मेळिल्लीच तो ताच्या फाटल्यान ताच्या वाटेन वचना, घरा वचून गम्मत करना, आपणाच्या इश्टमंत्रांक आपोवन तो पार्टी करना. बदलाक तो एक शिस्त जाता. पळय मुखार भोवन निबडिनो, हांगासर वाटेर जेजू आसतना एकलो मनीस जेजूचो शिस्त जाता. हाका रोड ऑफ डिसायपलशीप म्हूण येत. पळय, पयलें क्रिस्तांवांक क्रिस्तांव म्हणलें नांव नासलें, बदलाक कालें नांव आसलें वाटेचे शिस म्हूण आसलें, द डिसायपल्स ऑफ द वे. आतां हांगा पळया, वाटेर एकलो जेजूचो शिस जाता. आनी वाट खंयची? ही वाट जेरुसलेमाक वची. ही वाट कुर्सातय आखेर जावची. भोवन निबडिनो, क्रिस्तांव धर्म वा क्रिस्तांव भावार्थ म्हळ्यार केवल देवतावन बेसांवां जोडची न्ही, बदलाक जेजूचो पाटलाव करची. जेजूचो पाटलाव करचें. आज जायते जण जेजूचो पाटलाव करतात. कित्याक? केदना तांकां गरज आसा तेदना, केदना पिडा आसा, केदना प्रॉब्लेम आसा, केदना परीक्षा आसा, केदना आर्थीक कश्ट आसा, तेदना जेजूचो पाटलाव करतात. पूण नीज शिसपण, डिसायपलशीप म्हळ्यार कालें, बेसांवां जोडलेले उपरांतय जेजूचो पाटलाव करचेंच नीज शिसपण, नीज डिसायपलशीप. बार्तिमेव कुर्डेपणांतावन दिश्टीक पॉयंट करी लागलो. रोड सायडीतावन तो आतां जेजूचो शीत जालो. आनी हें जावन आसा हर एका क्रिस्तवान करीचें जाल्लें पॉयंट. हर एका क्रिस्तवान करीचें जाल्लें पॉयंट. चवथो आनी निमाणो विशय मुखार भोवन निबडिनो, पळया, आधुनीक संवसार तंत्रज्ञानांत भारीच मुखार गेला. पापा सायबान, पापा लियावन 2 दिसां आदीं एक अपुरबायेचें गवळीक पत्र पाठयलां, विश्वपत्र, एन्सायक्लिकल.
magnifica humanitas, magnificent humanity म्हणून. आणि तांतून तो आतांचे AI कृतक तंत्रज्ञान, कृतक जाणवाय कशें मनशाक आज कोणशाक लोडटा, मनशा गौरव, मनशा जीव कशें आज नासाच्या स्थितीर आसा म्हणून तो थंयसर सांगता. त्या देखून हांवें म्हळें आज समाज बारीच एडवान्स जाल्या. एडवान्स जाताना कितें जाता, तितल्याच मापान मनीस आज आत्मीक रितीन आज कुर्डो जाला. वय लोकांक आज मोबायल पळोवंक आसा, एचिवमेंट पळयता, एंटरटेनमेंट पळयता, सक्सेस पळयता, पूण देवाक स्वताक मनशाचो गौरव आनी सासनीक जिवीत पळोवंक विसरता. भोवन निबडिनो, असलें आत्मीक कुर्डेपण जिवितांत डिरेक्शन होगडावंक कारण जाता. त्या देखून आज आमचे हर एकल्याचे मागणें जावंक जाय, म्हाका दोळ्यांक दिश्ट दी, वा म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. लॉर्ड लेट मी रिकवर माय सायट. बावार्थान पळोवंक, खालतेपणान पळोवंक, दयेच्या दृश्टेन पळोवंक आनी त्या सासनीक जिविताच्या नदरेन पळोवंक म्हाका दिश्ट दी. भूंय मुखार भोवन निबडिनो, आज बार्तिमेव आमचे मुखार 3 लिसांवां दवरता, 3 सत्यवंत लिसांवां दवरता. कसली ती? बावार्था खातीर आनी देवा खातीर तुका आसची गरज मानून घे, वळखून घे. पयलें लिसांव, जेजू हर एक प्रामाणीक मागण्याक खाण दिता म्हूण पातये. तिसरें आनी निमाणें, कुरपा मेळिल्ले उपरांत, बेसांव जोडले उपरांत जेजूचो प्रामाणीकपणान पाटलाव कर. वय तर आज बार्तिमेवा भशेन बाळका जेजू मुखार खालतेपणान आनी निरंतर भावार्थान ताचे मुखार येवया, विथ ह्युमिलिटी अँड पर्सिस्टन्स. आनी आमचेय मागणें जावं दी, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर. मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. आमचें तें आसचें तें आत्मीक कुर्डेपण काड निवडून दी आनी आमकां भलायकी मोतीची कुडीची आत्म्याची दिवन दी. आमेन. भोवन निबडिनो, संतोसाचीं गितां गावून देवा मुखार येया. कित्याक ताचे थंय आसा बेसांव, ताचे थंय आसा दिश्ट, ताचे थंय आसा सर्वस्व. तर असल्या देवाक उलो मारून प्रतीक जावन आत्मीक दृश्टी खातीर मागून ही किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. संतोसाचीं गितां गावून देवा मुखार येया. संतोसाचीं गितां गावून देवा मुखार येया. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वे, उल्हासान ताची सेवा कर. संतोसाचीं गितां गावून ये ताचे समोर. संतोसाचीं गितां गावून देवा मुखार येया. सर्वेस बरुस देव म्हूण जाणा जाया, तो आमचो रचणार, आमी ताचीं जावन आसांव. वय आमी ताचो लोक, ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. संतोसाचीं गितां गावून देवा मुखार येया. वाकण स्तुतये सोवें ताच्या मंदिराच्या दरवट्यांतल्यान, अर्गां गितां सोवें ताच्या आंगणान भितर सरा. ताचो उपकार मांदा, ताचें नांव हरसिया. संतोसाचीं गितां गावून देवा मुखार येया. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताची कृपा युगायुगांतराक. ताचें विश्वासीपण संततेच्या संततेक बाळटा. संतोसाचीं गितां गावून देवा मुखार येया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोस म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून
दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव.
तुझे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मसत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर नोवेनाची 9 मिसां आसात आनी थोड्याच दिसांनी आमची भुरगीं नोवें शिकपा वरस सुरू करचीं आसात. त्या देखून आमी आज नोवेनाच्या वेळार सर्व भुरग्यां पासत विशेष रितीन मागतल्या. इस्कोलाक वेच्या भुरग्यां पासत नोवें शिकपा वरस सुरवेर तावनूच तांकां यशस्वीचे जावं दी. भुरगीं सुरवेर तावनूच सिरियस जावन शिकोवन दीत आनी ह्या वर्सा शिकोवंक आसचें सक्कड तांकां बऱ्यान समजूंक आदाराचें जावं दी म्हूण आमी ह्या वेळार मागतल्या. त्या देखून 10:30 वरांच्या मिसा उपरांत विशेष आराधन भुरग्यां खातीर, स्टुडंटां खातीर, आवय बापाय खातीर आनी कोणा खातीर आनी शिक्षका खातीर मांडून हाडलां. पयलें मीस 6 वरार आसतलें, ताचे उपरांत 7:30 वरार आसतलें, 9 वरार आसतलें आनी 10:30 वरांचें मीस त्या उपरांत आराधन आसतलें. आनी हें मीस आनी आराधन चलोवंक आमचे मदें आसतले मानदेक बाप सुनील पिंटो. त्या उपरांत 1 वरारी मीस आसतलें. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नड. तुमकां समेस्तांक ह्या मिसांक तशेंच नोवेनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. येवच्या वर्साची बायबल डायरी तयार जाते आसा आनी हर एका वर्सा तुमी ह्या बायबल डायरीक पेज स्पॉन्सर करून आमकां आदार दितात आनी हे पयशे आमी दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक यूज करता. ह्या फावटी सुमार 10 लाख रुपये आमी ह्या योजनाक उपयोग केल्ले आसात आनी हें साध्य जालां तुमचे दरम्यान, तुमच्या बऱ्या मना दरम्यान. त्या देखून ह्या वर्साय तुमी पेज स्पॉन्सर करून आमकां आदार दिवचे म्हूण आमी आशेता. ह्या फावटी बेगीनच आमी इसरते आसा कित्याक बेगीनच बायबल डायरी तयार करूंक आसा. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आतां आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर मेल्विन डिकुन्ना खर्मिलयत, फादर सुनील मोनिस खर्मिलयत, सिस्टर सेलेस्टीन डिसोजा डॉमिनिक सिस्टर रोमा टावन, केविन डिसोजा न्यूझीलंड टावन, लुइसिना मायकल फर्नांडीस मुंबई आतां अबुधाबी टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच चार्ल्स आनी रेमेदिया पिंटो गोरेगांव ईस्ट मुंबय टावन,
एडविन आनी मेलिटा मचादो मीरा रोड मुंबय तावन क्लॅरन्स आनी जुडी सिक्वेरा US तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन जॉन अल्मेडा बेंगलोर हाका सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया मोग असो.